लुकाचे शुभ वर्तमान. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाची एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकून ताच्या पांया लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराचे राटींनी भारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्याक येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी पोतीपालून सोमयान म्हणलें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. देवाचें उतर हें.